नमस्कार येवकार. तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. आयज आमी एक तुमच्या मुखार रिपोर्ट घेवन येयला, तो म्हटल्यारूच केतन भाटीकाराचो. फोंडेचें राजकारण खंयच थांबपाचें नांव काडिना. कारण जेन्ना आयज केतन भाटीकारा कडेन जेन्ना आमी फोनार उलयले, तांचो फोनो जेन्ना आमी घेतलो तेन्ना आमकां ताणें सांगलें की आपूण जर तर पार्टीन जर टिकेट दिली ना जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट हे इलेक्शन जे आसा हे कॉन्टेस्ट करतलो आनी कॉन्टेस्ट करपाकूय जाय. कित्याक जर म्हणटा आसत जाल्यार कारण केतन भाटीकार हाणें भरपूर काम केल्लें आसा अशें ताचें म्हणणें आसा. तशेंच फाटल्या इलेक्शनाक तो फक्त 70 मतांनी पडला. तेजे हेवूय म्हणणें आसात की रवी बाब नायक हाची लिगसी मुखार व्हरपा खातीर आपूण तटस्थ आसतलो आनी ती आपूण व्हरतलो. म्हणजे आयज खंय तरी केतन भाटीकारान डायरेक्ट MGPक जी आसा डायरेक्ट एक इशारो दिल्लो आसा. तो म्हटल्यारूच जर तर तुमी टिकेट दिना आसत जाल्यार आपूण इंडिपेंडंट वचपा खातीर समर्थ आसा. आतां आयज जेन्ना सुदीन ढवळीकार आनी तेंचे नेते जे आसा जे परत परत केतन भाटीकार म्हणटात की आमचो नेतो आमचो नेतो आमचो नेतो, पूण केतन भाटीकाराक खंय तरी ही जी MGP पार्टी जी आसा हेणें खंय तरी डिसिजन घेता आसतना सांगलेंच ना. अशें खुद्द तेणें आपल्या तोंडान सांगलेलें आसात. जाल्यार हे जी केतन भाटीकाराचो लिडर आनी केतन भाटीकार खंय उरलो काय हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आमकां त्या दिसात कळयलें ज्या दिसा आमी केतन भाटीकाराची एक्सक्लुझीव इंटरव्यू घेतलेली. तेन्ना कितें कळयलें तर केतन भाटीकार खंय तरी MGPचेर नाराज आसा काय कितें. पूण आयज जेन्ना घडामोडी जेन्ना मुखार येता तेन्ना कळटा की केतन भाटीकार खरोच ज्या पद्दतीन आमी सांगलेलें सगळ्यांक पयलीं त्या पद्दतीन तो बेजार आसा. आतां आयज जे लिडर जे आसा जे सुदीन बाब ढवळीकर हाणें सांगलेलें आसा की आपूण केतन भाटीकारा कडेन उलयतलो. आतां केतन भाटीकारा कडेन उलयल्या उपरांत केतन भाटीकार फाटीं सरतलो काय, तेज्या लिडराक तेज्या शब्दाक जो शब्द दितलो तेका व्हॅल्यू आसतलो काय हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आयज जेन्ना 2 स्टेटमेंट येता तेन्ना खंय तरी एक वेगळेच तरेचें वातावरण निर्माण जाता. तें म्हटल्यारूच लोकां मदीं एक चर्चा निर्माण जातली फोंडेच्या लोकां मदीं, खास करून केतनाच्या मतदारां मदीं. कारण MGPची वोटींग हांगासर आसात, केतन भाटीकाराची वोटींग हांगासर आसात. केतन भाटीकार डायरेक्ट सांगता की आपूण फाटल्या इलेक्शनाक 70 मतांनी पडलेलो. जाल्यार MGPची वोटींग तेन्ना आशिल्ली, ती MGPची वोटींग मायनस जावची ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आमी तांचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केल्लो, आमी तांकां आमच्या स्टुडियोनूय आपोवपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण तांचे कडेन खंय तरी टायम ना जालो. त्या खातीर आमकां आमच्या तोंडान हें तुमच्या मेरेन पावोवचें पडटा. आमी तांकां मेळोन उलोवपाचो प्रयत्नय करतले, तेंच्या तोंडांतसूनय बी आमी जाणा जावन घेतले. पूण जेन्ना आमकां थंयच्यान कळ्ळां तेन्ना इतपत गजाल आसा. जर आमी फोंडेचो जर पुराय जर पळयलें आसत जाल्यार जर तर केतन भाटीकार जर इलेक्शनाक देंवता आसत इंडिपेंडंट म्हणून, जाल्यार तेवटेन काँग्रेस उमेदवार आपलो देंवयतलो. तेवटेन राजेश वेरेकार उबो रावतलो. ह्या सायडीन अपूर्व दळवी जो आसा, विश्वनाथ दळवी, हाजेंय बी त्याच नेटान काम आसा, त्याच नेटान तो काम करता. तो फाटीं रावतलो काय कितें हो एक मोठो प्रश्न निर्माण जाता. काय जर BJPची टिकेट जर आसत रितेशाक किंवा रॉयाक जर दिली आसत जाल्यार अपूर्व दळवी खंय तरी इंडिपेंडंट वयतलो काय रितेश रवी नायकाक सपोर्ट करतलो हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. परत जेन्ना आमी भंडारी समाजा कडेन उलयले, भंडारी समाजाच्या जायत्या नेत्यां कडेन आमी उलयले, फोंडेचो आमी जेन्ना पुराय जेन्ना एक ठराव पळयलो की तेंचें कितें मत आसा तें, तेन्ना थोड्या लोकांनी म्हटलेलें आशिल्लें की हांगासर इलेक्शन जाल्लें जाय आनी चडशीं जी फुलकार आसूं जे भाज्येकार आसूं हे जे आसा हांच्यांनी सांगलेलें की डायरेक्ट रितेशाक
चान्स दिवचो. आता खंय तरी हांगा काटेकी टक्कर जातली काय कितें. हांगासर जे प्रमाणान फाटल्या दिसांनी वातावरण चलतालें त्या प्रमाणान परत तें वातावरण तापतलें काय कितें. रोखडेंच झेडपीचें इलेक्शन आसा. फाटले फावटी प्रिया च्यारी हे निवडून आयिल्ले. आता तेन्ना ते MGPचेर निवडून आयिल्ले काय इंडिपेंडंट निवडून आयिल्ले तें आमकां खबर ना, पुणून तेन्ना ते निवडून आयिल्ले. आनी आतां खंय तरी एक वेगळे तरेची चर्चा चालू आसा ती म्हटल्यारूच हो जो कुट्टी झेडपी जो आसा हो खंय तरी रिजर्व जावपाच्या वाटेर आसा. आनी जर तर रिजर्व जर जालो आसत जाल्यार खंय तरी प्रिया च्यारी जे आसा हाका रावपाक मेळटलें काय ना होवूय मोठो प्रश्न आसा. जर तर रावले ना आसत जाल्यार हो खंय तरी मोठ्या प्रमाणान धपको जो आसा हो MGP किंवा केतन भाटीकाराक बसतलो काय कितें. केतन भाटीकारान जायते काम केल्लें आसात, तेजो अधिकार आसात. आनी ज्या प्रमाणे तो उलयता की आपणें लोकांक पावल्लो आसात, तो कोविडाच्या टायमारूय लोकांक पावल्लो आसात. सो हें इलेक्शन तो लडटलो अशी पुराय तेणें गवाय दिल्ली आसा. ह्या विशयाचेर आमी परत येतले, परत तुमचे कडेन ह्यो बातम्यो घेवन येतले. तो वेळ पळयात न्यूज डेली.